Luke chapter 15 verse 2. लुकासची शुभवर्तमान ओळी 2. ताणे सगळ्या पातक्यांक येवकार दिलो. आनी पातक्यां बरोबर देवाचो पूत जेवणाक बसलो. पातक्यांक ताणें येवकार दिलो आनी पातक्यां बरोबर देवाचो पूत जेवणाक बसलो. हो तो पातक्यांचो इश्ट. हो तो इस्कोदांचो सांगाती. हो तो वाटसुऱ्यांची वाट सोत आनी जिवीत. हे वेळार दुनिया आमी आयल्या तुज्या पांयाशी. दुनिया आयल्या तुज्या आदाराशी. तुका नमान करूंक, तुका महिमा दिवंक, तुका आराधना करूंक, तुजी भुजवण करूंक आमी पातकी ओस्कोत भुरगीं तुजी आयल्या तुजी सरशी. द्वार पे तेरे मिलने प्रभु तुझे से आया हूँ. द्वार पे तेरे मिलने प्रभु तुझसे आया हूँ. द्वार पर तेरी मिलने प्रभु तुझसे आयल्या हूँ. तुझ्या दारान, तुझ्या घरान, तुझ्या म्हऱ्यान तुझे दर्शन घेवूंक, तुझो आशीर्वाद घेवूंक, तुजी पोसडीत किरणां आमचेर फांकोवंक. आया हूँ द्वार पे तेरे मिलने प्रभु तुझे से आया हूँ. द्वार पे तेरे मिलने प्रभु तुझसे. तू ही मेरा पालनहारा, तू ही मेरा पालनहारा. मेरा पालन करो हे प्रभु, मेरा पालन
करो हे प्रभु। आया हूँ द्वार पे तेरे मिलने, प्रभु तुझे से आया हूँ द्वार पे तेरे मिलने, प्रभु तुझसे। पातक्यांक सुटका, पातक्यांक सुटका तुझी सव्यासा, पातक्यांक सुटका तुझी सव्यासा। हांव पातकी, म्हाका सुटका तुझी सव्यासा म्हूण हांव सोत मानता। पातक्यांक सुटका तुझी सव्यासा, हांव पातकी, म्हाका सुटका तुझी सव्यासा। हालेलुया, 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 हालेलुया। तू म्हजे खातीर मेलाय, एका पातक्या खातीर तू मेलाय। हांव पातकी आसतनाय ह्या पातक्या खातीर, ह्या पातक्याक सोडून दिवचे खातीर, ह्या पातक्याक देवाचो पूत करचे खातीर, ह्या पातक्याक सुबान दिवन जिवीत दिवचे खातीर तूं कुर्सार मेलाय। रोमन्स चॅप्टर 5 वर्स 8। हांव सोत मानता तूं म्हजे खातीर, तूं म्हजे खातीर कुर्सार मरून म्हाका बागेवनपणाची, शांती समाधानाची, पवित्रपणाची, सुटकेची तूं जिविताची वाट म्हणून हांव सोत मानता। हे पवित्र वेदीचेर ह्या उंड्याच्या रुपान तूं आसाय। कोणा खातीर? तुजे खातीर न्हय सुनिया। ह्या पवित्र उंड्याच्या रुपान तूं आसाय एका पातक्या खातीर, आनी संवसाराक एक तारण दिवचे खातीर, संवसाराची शांती समाधानाची बोली करचे खातीर, पिडेवंतांक भलायकी दिवचे खातीर, पातक्यांक खातीर तूं सर्ग सांडून आयलोय। आनी पातक्यां खातीर ह्या वेळार हे वेदीचेर हे किरकोळ उंड्याच्या रुपान तूं हाजीर आसाय म्हूण हांव तुका सोत मानता आनी तुका आवा कांटा। हालेलुया, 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 हालेलुया। मॅथ्यू चॅप्टर 9 वर्स 13। मातेवाची शुभवर्तमान 9 आविसूर वळी 13। बरें आसुल्यांक न्हय, बरें आसुल्यांक न्हय, पूण वायटकारांक की वयसांची गरज। पातक्यांक देवा तुजी गरज, पिडेवंतांक तुजी गरज, दुखावलोल्यांक तुजी गरज, सांडलोल्यांक तुजी गरज, निर्शेल्ल्यांक तुजी गरज। दुनिया म्हजी काकूत कर, दुनिया म्हजी काकूत कर। हांव तो पातकी, हांव तो पातकी, तुजे नदर घालून, तुजें नांव उच्चारून तुका लागीं येवंक हांव पुरतो न्हय। आय एम नॉट वर्दी टू utter your name on my lips. My lips are unholy. To be with you, I am not worthy because I am a sinner. You are God of Almighty, omniscient God.
look at your eyes. I'm not worthy. My eyes are not worthy. I'm a sinner. Have mercy on me. Have mercy on me. I'm a sinner. Luke chapter 18 verse 13. साहेबा हांव एक बात की म्हजी काकूत कर, म्हजी काकूत कर, म्हज्या कुटुंबाची काकूत कर, म्हज्या इश्टा मित्रांची काकूत कर, म्हज्या गांवची, म्हज्या फिरगोजीची, म्हज्या देशाची आनी आख्ख्या संवसाराची काकूत कर. तू ही मेरा पालनहारा, तू ही मेरा पालनहारा, मेरा पालन करो हे प्रभु, मेरा पालन करो हे प्रभु. तू ही मेरा मुक्तिदाता, तू ही मेरा मुक्तिदाता, मेरा मुक्ति करो हे प्रभु, मेरा मुक्ति करो हे प्रभु. आया हूँ द्वार पे तेरे मिलने, प्रभु तुझसे आया हूँ द्वार पे तेरे मिलने, प्रभु तुझसे. तुझ्या दारार हजारांनी, मिलियन्सांनी आनी बिलियन्स लोकांनी मारले. कित्याक तुझ्या दारार मारले? हें दार सदांच उगतें. This door is open. All the people, in all the situation, in every moment your door is open. Wherever you may be, wherever you may be, whatever may be your situation and problem, your door is open for everyone. Your door is open for everyone, and your ears are attentive. All the cry, all the lamentation, your heart is open. All the tears, all the fears, all the anxious mind and soul. Yes, here I am. Here I am with my cry, with my lamentation, with my pain, with the shame, worries, depression, oppression, phobias. Yes, here I am. आया हूँ द्वार पे तेरे मिलने, प्रभु तुझसे आया हूँ
द्वार पे तेरे मिलने प्रभु तुझसे। तू ही मेरा शांति दाता, तू ही मेरा शांति दाता। मुझे शांति दे दो प्रभु, मुझे शांति दे दो प्रभु, मुझे शांति दे दो प्रभु, मुझे शांति दे दो प्रभु। Praise the Lord. Praise the Lord. Hallelujah. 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 पावनवान भयणो कुशाल जाऊया. आम्ही देवाच्या मोऱ्यान आसा. आम्ही देवा सरशी आसा देखून कुशाल जाऊया. आनंदान मुरगटूया. भावनो आनी भयणो, देवचार आपली पदवी दाखयत आसा, पूण देवचाराची पदवी हाल्लोली पदवी. देवचाराची पदवी थोडीच पदवी ती. देवाची पदवी सासणाची पदवी. God's power, God's strength, God's grace is abundant. ती वावत आसता. पूण मनीस ही देवाची पदवी अनुभवूंक जाय ती पावटी फाटीं उरता. We never experience the power of God. पावन भयणो, ती ना अनुभवची म्हूण देवचार कितें कितें तरी आमच्या मनान घालता. आमी देवाची पदवी, देवाचो मोग, देवाची बरेपणां अनुभवची न्हय म्हूण जाय ती वस्कोतायो आमच्या जिवितान घालता. तातूंत एक वस्कोताय म्हणल्यार गर्व. तांतली एक वस्कोताय म्हणल्यार गर्व. मानून घेवया, हें गर्व देवचारा कडल्यान येता. ताका लागून पवित्र सभा आमकां शिकयता, गर्व हें महापातकाचें मूळ. गर्व हें महापातकाचें मूळ. Pride is a root of mortal sin. Pride is a root of mortal sin. हें पातक मूळ ओळखून घेवया. Hallelujah. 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 भावना भयणो, हें गर्व सगळ्यांच्या जिवितान येता. गर्व येवप वायट न्हय, पूण गर्वान जियोप, गर्वान कितें वायट करप हें वायट. गर्व आयलें, गर्वाक वचूं दी. गर्वाक तुज्या जिवितान दवरिनाकाय. जेन्ना तूं गर्वाक जिवितान दवरताय तेन्ना तूं तुजो आनी दुसऱ्याचो
नाश करूंक पावताय. हालेलुया, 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 हालेलुया. हालेलुया. भावन भयण अशी एक काणी सांगतात. एक खूंय भाग्यवंत पाद्री आसलो, भाग्यवंत. आनी ह्या भाग्यवंत पाद्रीची याज्ञिकाची खबर खूंय आख्ख्या संवसाराक पावली. Because so and so priest, a holy priest, is so wonderful, so holiest priest. भाग्यवंत पाद्री म्हणून ही खूंय खबर सगळ्यांक पावली. आनी इतली संवसारान न्हय ही खबर खूंय हेम कोणाक लेकून पावली. संवसारान एक भाग्यवंत पाद्री आसा. There is a holiest priest on this earth. ही खबर स्वर्गार न्हय पूण हेम कोणाक लेकून पावली. अशे वेळार हूंय लुसिफराक आयलो राग. हू इज दॅट होलियस्ट प्रिस्ट? कोण तो भाग्यवंत पाद्री संवसारान स्वर्गार आनी ताचें नांव हेम कोणाक लेकून? अशे वेळार हूंय हो सैतान मातशें चाळवलो आनी ताणें म्हणलें हूंय लेट मी सी दॅट हू इज दॅट होलियस्ट प्रिस्ट ऑन दीस अर्थ. कोण तो भाग्यवंत पाद्री? हांव ताका मेळूंक येतलो म्हणून सैतान हेम कोणान तावन संवसारान आयलो मेळूंक हे भाग्यवंत पाद्रीक. आनी हे भाग्यवंत पाद्रीशी आयलो आनी सांगलें हूंय ताका जायती वस्तू दाखयल्यो. पयली वस्तू दाखयली बरो बरो ग्रेस्काय दाखयली. आनी हे भाग्यवंत पाद्रीन हूंय ते ग्रेस्कायेक मान बागोवंक ना. दुसरें हूंय ह्या भाग्यवंत पाद्रीन हूंय ताका व्हडल्यो व्हडल्यो पदवी दाखयल्यो. यू विल बी रिचेस्ट पर्सन, यू आर द मायटियस्ट पर्सन ऑन दीस अर्थ. आनी ताणें हूंय ही पदव्यांक ताणें हूंय आपले मान बागयली ना. ताणें संवसारांतले जगजगीत भांगार रुपें दाखयलें. तातूंतय ह्या भाग्यवंत पाद्रीन ताका सैतानाक मान खाला घालूंक ना. ताका ही कुडीचे वाटेन नाडुया म्हणलें. आनी द मिस युनिवर्स, द मोस्ट ब्युटिफूल वुमन, एक मिस युनिवर्स म्हणटा दुसरी सोबीत चेडवां हूंय ताचे मुखार दवरलीं. आनी ताणें हूंय ह्या भाग्यवंत पाद्रीन तांकां हूंय मान बागोवंक ना. सर शेवटी हूंय हो सैतान थोकलो आनी ताणें म्हणलें हांव हेम कोणा तावन संवसारान आयला ह्या भाग्यवंत पाद्रीक नाडपाक. पोतून कसो वचूं? ह्या भाग्यवंत पाद्रीक नाडिनासतना कसो वचूं? आनी तेन्ना हूंय मातशें नियाळ केल्या उपरांत हूंय ताच्या मनान आयलें तें म्हणल्यार ताका हूंय उडगास आयलो. ह्या भाग्यवंत पाद्रीचो एकटो कंपेनियन, बोथ कंपेनियन दोगांय बरोबर शिकताले. ताणें सांगलें हूंय तुजो कंपेनियन तूं फर्स्ट रँकर आनी तो थर्ड रँकर. थर्ड रँकर बिकेम बिशप एंड सो डायसिस. तुजो थर्ड रँकर आहा तो बिशप जाला व्हडले डायसिसो आनी तूं हांगा. आनी तेन्ना हांवें भाग्यवंत पाद्री म्हणलें हां मालकिऱ्यात तो बिशप जाला थिंगासरलो. आनी अशे वेळार ह्या भाग्यवंत पाद्रीन सैतानाक मान बागयली आनी हे गर्वान ह्या भाग्यवंत पाद्रीक हारयलो आनी सैतान जैत येवन जालो. भावन भयणो, म्हज्या आनी तुज्या जिवितान गर्वाक लागून आमी खाला पडटा. गर्वाक लागून आमी खाला पडटा. हालेलुया, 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 हालेलुया. हालेलुया. गर्वाक लागून आमी खाला पडटा.
हो यादनीक पयशे दाखयले खाला पडोंक ना, ताका संवसारांतले व्हडले व्हडले पदवे दाखयले खाला पडोंक ना, व्हडली व्हडली सोबीत सुंदर चेडवां बायलो दाखयल्यो खाला पडोंक ना. पूण हे गर्वाक लागून द वर्ल्ड फेमस प्रिस्ट सगळ्या संवसाराक बागेवन पाद्री स्वर्गार ताचें नांव गाजतालें आनी हेम कोणाक लेकून ह्या यादनिकाचें नांव गाजतालीं तो यादनीक खाला पडलो. भावनो आनी भयणो, तुज्या आनी म्हज्या जिवितान गर्व तुका खाला उडयता. आनी गर्व एक मूळ, इज अ रूट ऑफ मॉर्टल सीन. महापातकाचें मूळ तें. तुजे भितर ताचें मूळ मातशें किल्लोता आनी वाडटा आनी वाडटा आनी मागीर तूं एक गर्विश्ट मनीस जावंक पावता. आनी गर्विश्ट मनशाचें जिवीत कितें जाता? पिडा धांवन धांवन येता. पिडा गर्विश्ट मनशाच्या जिवितान पिडा धांवन धांवन येता. म्हणणेचें पुस्तक चॅप्टर 14 वर्स 30. गर्विश्ट मनशाची आडां लेकून हें गर्व सुकयता. ही आडां लेकून आमची गर्व खावन काबार करता. इतलें व्हडलें तें गर्व. म्हणटकूच भावानो आनी भयणो, कोणाचें गर्व जाता ताचेर आमी ल्हानशी नदर पळोवया. आमचे मदें दोग जाण भाव आसात. भावांक भावाची गर्व जाता. ऑलवेज रिमेंबर, इफ यू हॅव टू ब्रदर्स, वन ब्रदर इज अगेन्स्ट अनदर ब्रदर. भावांक दोग जाण तर चेडे आसात, तांचे भितर गर्व भितर सोदता. एका तरणाट्याक दुसऱ्या तरणाट्याची गर्व जायना. पूण सेम फॅमिली, सेम एज, सेम प्रोफेशन, सेम क्लास असल्या वेळार गर्व येता. लोकाक पाद्रीची कुंडाटकाय जायना, जाल्यार पाद्रींक पाद्रीची कुंडाटकाय जाता. माद्रींक माद्रीची कुंडाटकाय जाता. म्हणटकूच युअर सेम पोजिशन मेक्स यू प्रायड, गेट्स यू प्रायड. ते हातूंतल्यान सेम हेतून आसा जाल्यार हें गर्व भितर सोदता. आनी गर्वाक लागून तुंय वयर सरोना आनी दुसऱ्याकूय वयर सरूंक दिना. गर्व एक पिश्याचें चिंतप. गर्व एक पिश्याचें चिंतप. जायते फावटी पिश्या भाशेन तूं चिंताय, तूं गर्वान भितर सोदताय. बाबा जायते फावटी एक काणी हांव सांगता. ती म्हणल्यार एक बायल, भाग्यवन बायल ती, सदांच मिसाक वसो, सदांच रेतीर देश मागणे नवेनान लादायनी सगळें तिचें. एके दिसा तेणें देवाक सांगलें, देवा इतलें हांव करतां, पूण म्हजें मागणें कित्याक तूं आयकोनाय? आनी देवान म्हणलें, येस, आयज तरी हांव तुजें मागणें आयकतलों. आनी देवान सांगलें, तुका कितें जाय तें माग. आनी तिणें मागलें व्हडल्यो व्हडल्यो वस्तू. आनी वस्तू बासयता आसतना देवान म्हणलें, पळय, ही वस्तू हांवें मागल्या, सपोज तुवें 10 करोड मागल्यात, 10 करोडांची गाडी मागल्या समज, जाल्यार देवान सांगलें, तुजे शेजानीक कॅथरिनाक हांव 20 करोडाची गाडी दितलो. तुका तूं 10 करोडांची दिली जाल्यार तुजे शेजानीक 20 करोडांची गाडी दितलो. मागीर तेणें म्हणलें, म्हाका घर जाय, 50 माळ्यांचें घर समज या, 50 फ्लोर्स, जाल्यार शेजानीक 100 स्टोरेज. आनी अशें जालें. इतल्यान देव सांगता तें आयकूंक तिका वाज येयलो. शी वॉज इरिटेटेड. आनी तेणें म्हणलें, देवा तूं म्हाका दिनाका, परतें जाल्यार हांव तुका दितां, आय वील गीव यू. आनी तेणें म्हणलें, टेक माय ओन आय, वन आय, एक म्हजो धडो तूं व्हर.
तूं म्हजो एक दोळो काडून व्हर. म्हजो एक दोळो तुवें काडून व्हेलो जाल्यार शेजारच्या कॅथरिनाचे कितले दोळे काडचे पडले? 2. पण एका दोळ्यान हांव हो संवसार पळयतलीं आनी शेजारचे कॅथरीन दोनूय दोळ्यांनी कुड्डे जावन हे संवसारान वतलें. दिस इज अ प्रायड. हे तें गर्व बावडून पीपल आर थिंकींग इन फुलिशनेस. पिश्या भाशेन चिंतात, पिश्या भाशेन चिंतप. द फुलिशनेस लीड्स अस टू बिकम अ प्रायड, गेट अस प्रायड. हें गर्वाक भितर सोदता. देखून पिश्या भाशेन चिंतपाचें सोड आनी देवा भाशेन जसो हांवें तुमचो मोग केला तसो एकामेकाचो मोग करात. देवा भाशेन चिंतपाचें दवर. हालेलुया, Hallelujah. हालेलुया, Hallelujah. हालेलुया, Hallelujah. हालेलुया, Hallelujah. हालेलुया, Hallelujah. हालेलुया. Hallelujah. दुसरें भावणो गर्व भितर सरूंक तें म्हळ्यार कंपॅरिजन. ओके. ताणें काजाराक 2 लाख मोडले, हांव 4 लाख मोडटलो. ताणें 10 लाखांची गाडी घेतली, हांव 20 लाखांचो घेतलो. म्हजे लागीं 20 लाख नात, म्हजे लागीं 5 लाख लेगून नात, फुडें 1 लाख लेगून ना. 20 लाख लोन काडटा आनी गाडी घेता. कित्या खातीर? कित्या खातीर? ताका दाखोवचे खातीर, ताका शिकोवचे खातीर. आनी अशीं तुजें घर वाडटा. 10-20 लाखांचो लोन, इंट्रस्ट वाडटा आनी टेन्शन वाडटा आनी तुका खाला उडयता. म्हणटकूच नेवर कंपेर युअर सेल्फ. तुजे लागीं बरें आसा तें बरें आसा, तुजे लागीं आसा, तुजे लागीं ना, नो प्रॉब्लम, आस्क गॉड. म्हणटकूच दुसरी वस्त बाबणो कंपॅरिजन आसा ती आमकां गर्वीश मनीस जावंक पावयता. म्हणटकीर कंपेर करूं नाका, तुजे लागीं आसा तें घे आनी देवाक आर्गां दी. हालेलुया, Hallelujah. हालेलुया, Hallelujah. हालेलुया, Hallelujah. हालेलुया, Hallelujah. हालेलुया, Hallelujah. हालेलुया. Hallelujah. 2 भाशेन चिंतना सोड. एक चिंतप पिश्या भाशेन चिंतप, दुसरें नेवर कंपेर. The comparison lead us to become a pride. पावणू कित्याक मनीस इतलो गर्वीश जायत वेता? जायते पावटी म्हजे मना हो प्रश्न येता. Why I am become so pride? One, first is I am focusing myself, I. That ego, I, mine. This makes us pride. हांव पयलो उरलोले सोड खबर. I am the first. हे मनशाक, हे भावणू मनशाक कितें करता? गर्विशाक पावयता. बूक ऑफ डॅनियल चॅप्टर 6 verse 1 to 9 हांगासर राजान जाय जाणांक नेमले आनी तांतलो एकटो नेमलो तो म्हळ्यार दानियल. हे ताची सांगाती, दानियलचे सांगाती दानियलचेर आड गेले. कित्याक? हो दानियल हो रे आनी तो आमचेर राज चलयतलो, आमी ताका आमचेर राज चलोवन दितले. आनी हें कितें जालें जाणात तुमी? दानियलाक लास्टाक नाडबुदी करून हे दोलीन घातलो, शिवाचे दोलीन घातलो, देवान ताका वाटायलो. मागीर दानियलाक वयर काडलो आनी हांकां सगळें काडले आनी हे दोलीन घातले, शिवाचे दोलीन घातले. शिवानी वेळ पेड्यार करूंक ना, हांकां सगळें खावन उडयले. कुडक्यान कुडके करून हाडांची पूड केली आनी खाली. बाबडो गर्व तें गर्व खाला उडयता. गर्विशांक देव विटयता. गर्व खाला उडयता तुका आनी ल्हानविकांक देव वयर काडटा. बाबड्या दानियलाक देवान वयर काडलो आनी गर्वीश मनशांक आय म्हणून आमचेर कोणें राज करचें न्हू, आमचे वाटेक कोणें येवचें न्हू, हांकां खाला उडयले. हालेलुया, Hallelujah. हालेलुया, Hallelujah. हालेलुया, Hallelujah. हालेलुया, Hallelujah. हालेलुया, Hallelujah. हालेलुया. Hallelujah. आनी एक तुका गर्वीश करपाक आनी एक कारण म्हणल्यार इमॅच्युरिटी. भुरगेपणां करप. जाला जाणटो पूण भुरगेपणां करप.
भुरग्या भाशेन न्हय, जेजून भुरग्या भाशेन जा म्हूण सांगलें. पूण भुरगे कोणाक डोंट बी चायल्डिश. कळ्ळें न्हू. प्रायड जावपाक दुसरी वस्त म्हणल्यार इममॅच्युरिटी. ते बरे वाडले नात, कुडीन अशें न्हय, बट दे आर इममॅच्युअर इमोशनली. दे आर नॉट ग्रोन इमोशनली. देरफॉर they become more pride. पळोवन न्हू, पळयत पुस्तकान आमकां मेळटा जोझफ आनी ताचे भाव. जोझफ आनी ताचे भाव, बूक ऑफ जेनेसिस चॅप्टर 37 हांगासर मेळटा ते भाशेन. जुजेचे भाव आपल्या भावाची किणटाले. कित्याक बापूय ताका अदीक बरो करता अशें तांचें घराणें आसलें. आनी ताका ते जिवेशी मारूंक सोदतात. एक भाव सांगता ना, आमी ताका जिवेशी मारचो न्हय, ते आमी धुलीन घालुया, ते बांयत दवरुया. दुसरो कोण सांगता ना, ते बांयत दवरचो न्हय, आमी ताका त्या इजिप्तकारांक विकुया. आनी असो तो इजिप्ताक पावलो. आनी हे भाव हांगाच उरले. कितें दाखयलें हे भावांनी? ते शोन देमसेल्फ इममॅच्युअर. बापायन तो ताका एक बरें ड्रेस हाडला, कितें जालें तातूंत? फाल्यां व्हर तुका हाडीत. अरे आयज तुवें बरें कांतार म्हणलें, अरे फाल्यां ताका म्हणो न्ही, बेबे भाशेन तरी रडो न्ही म्हजे भाशेन. वॉट इज ते? डोंट बी अ इममॅच्युअर. ताका कित्याक, म्हाका कित्याक, ताका कित्याक, जाय ती तरणाटी अशी रडटात. आनी एक भुरगो आयलो हांगासर. फादर, आय कॅनॉट कॉल दीस वुमन एज माय मदर. हे वस्तरेक हांव म्हजी मामी म्हूण कशीच मानून घेवंक तयार ना. आनी हांवें त्या भुरग्याक विचारलें, देन टेल मी हू इज द मदर. आय डोंट नो. तुजी आवय कोण, तुजी मामी कोण? आय डोंट नो. मागीर तुगे पोणसाक आंब्याक फातराक जाल्लोय. वाय यू आर नॉट कन्सिडरिंग दीस वुमन एज युअर मदर? फादर, तिनू ते धाकटे भाव चड बरी करता, म्हाका बरी करना. बट तुका बरी करना म्हणटकूच ती तुजी माय न्हू. दिस शोज इममॅच्युरिटी. Immature. But my dear friend, be mature emotionally. Be mature. हो आमचो भाव सोबीत दिसले कितें आमचो भाव तो. Let us praise God. हो आमचो भाव अशें म्हणूच जाल्ले भावांनी ना, ताका विकूंक सोदतात, ताका मारूंक सोदतात. That shows immaturity, and immaturity lead us to become pride. Hallelujah. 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 तिसरें कारण to become a pride. This person is suffering from insecurity. Insecurity. ताका अशें केल्यार बरें दिसता, तशें केल्यार बरें दिसता, हो कितें म्हणटलो, तो कितें म्हणटलो. Always is insecure. Insecure in a life. तूं तर इनसेक्युअर आसा, हो मनीस गर्वाची वाट चलता. You want to हू हा. कित्याक हू हा म्हणटा ताका लागून खबर ना. But he is showing that his act, his words, he is immature. He cannot think. He is always furious, angry, anxious. हू हा. की ताच्यानी केन्नाच हे तेजी गर्वाची इनसेक्युरिटी पळय आसा, ही कित्याक लागून तरी सुरू जालें आसलें. इट कॅन फ्रॉम हीज मदर्स वूम, इट कॅन हीज चायल्डहूड, इट्स मे बी रिस्पॉन्सिबल हीज सिच्युएशन that makes us insecure. And this person cannot enjoy the goodness in others. One who is suffering from insecurity, that person cannot enjoy the friendship with others. He cannot enjoy the goodness in others. असले मनशाच्यान दुसरे सगळे असले बरेपण अनुभवूंक जायना. आनी मनीस सगळे उत्साबोळ आहे. कित्याक बाबणो पळयत पुस्तकान या 1 Samuel chapter 18 verse 7 to 15. Saul and David. Saul हो राजा देवान मागलोलो आनी मागीर दाविदाक देवान आपयलो. दावीद वराक सान आयलो तेन्ना
इस्रायल पोरसां आनंदान नाचली, इतली नाचली, व्हडल्यान देवाक खारगां दिली. कितें म्हणलें ही गितां गायता आसतना? हे पोरशीन ह्या बायलांनी ह्या नाचप्यांनी राज आंगणान नाचता आसतना कितें गितां गायलीं? गीत गायलें, सावलू आमच्या राजान 1000 सैनीक मारले, 1000 आमच्या दुस्मानाक मारले, आनी दाविदान 10,000 मारले. सावलून 1000 मारलो आनी दाविदान 10,000 दुस्मानाक मारले. अशीं गितां म्हणून लोक नाचतालो, जैत वाखाणटालो, वी आर विनर्स. पूण हीं गितां कोणाक माल पडलीं? हें गीत राज आंगणान किंग सॉल सावलू राजाच्यान आयकूंक जालें ना. ताजे भितर देमसार भितर सरलो, म्हजे नांवार 1000 आनी ताच्या नांवार 10,000. आनी ओ सावलू राजा दाविदाक ज्वेशी मारूंक वेता. भावना आनी भयणो, इफ यू आर सफरिंग फ्रॉम इनसेक्युरिटी, यू कॅनॉट हियर गुडनेस इन अदर्स. शेजारी बरी नवी कार घेतल्या, पाडपण कोणाक नागवयले आनी फटयले कोण जाणा. कायतानाची चेडूं 75%, 90% SCC बोर्डान आयल्या, पाड पडले. तेका आनी कितें कळटा? कितली पावट कॉपी मारली म्हण देवाक खबर. टिचरी कितले चॉकलेटी दिले म्हूण कोण जाणा. कितले जाणांक नाडले आनी फटयले आनी म्हूण कोण जाणा. यू कॅनॉट सी द गुडनेस इन अदर्स. दॅट शोज वी आर सफरिंग फ्रॉम इनसेक्युरिटी. तशें दाविदाच्यान ह्या सावलूच्यान दाविदाच्या नांवार 10,000 सैनीक मारले. अशें लोक राज आंगणाक नाचतालो. सावलूच्यान आयकूंक जालें ना. देखून सावलू गर्वान भरलो. हालेलुया, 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 हालेलुया. हालेलुया. कितल्यो बायलो आपल्या घरकारांचेर जळटात. कितले घरकार आपले बायलेच्यो आपलेच बायलेच्यो जळटात. कितले फ्रेंड म्हणटात ते आमी फ्रेंडाक जिवेशी मारूंक पावतात. वी आर कॉलिंग फ्रेंड. वाय? बिकॉज दे आर सफरिंग फ्रॉम इनसेक्युरिटी. तांकां असुरक्षा, ते बरे जाग्यार नात. देखून कितें करचें? भाव भयणो, ह्या गर्वाची जैत व्हरूंक 3 वस्तू करूंक मागता हांव. 3 वस्तू केली जाल्यार म्हाका थोडें तरी गर्व आमचें येतलें. पयलें म्हणल्यार सदांच देवाक कारगनी. ऑलवेज प्रेज युअर गॉड. सदांच देवाक कारगनी. बागीन पावलो 1 Thessalonians chapter 5 verse 16-17, रिजॉयस इन लॉर्ड ऑलवेज. आनी सगळे वेळार सगळी स्वाती देवाक कारगां दियात. कोणाचेय जिवितान बरें घडलें, देवा तुका आर्गां ताच्या जिवितान बरें घडलां म्हूण. एनीथींग गुडनेस हॅपन, जस्ट प्रेज युअर गॉड. देवाक आर्गां दी. कितें तुजें गांवांत बरें जालां, देवाक आर्गां दी. तुजें फिरगोजीन कितें बरें जालां, देवाक आर्गां दी. आयज मामीन बरें जेवण रांदलां, देवा तुका आर्गां. Praise God, whatever goodness you receive from God. हे भावा भयणा वरवीं कितें बरेंपण आसा तें. दुसरें, स्टॉप. चिंतपाचें, पिशे भाशेन चिंतपाचें सोडून दी. आनी तूं चिंता आसतना डोंट थिंक अनहेल्दी थॉट्स. पिशा भाशेन चिंतपाचें सोड. पिशा भाशेन चिंतपाचें सोड. केन्नाच कंपॅरिजन करूं नाका. नेवर कंपेर. तुजे लागीं घडटा तें तूं कर, ताजे लागीं घडटात ताका करूं न्ही. तुजे लागीं आसा ते भाशेन तूं जिये, ताचे लागीं आसा ते भाशेन ताका जिवूं न्ही. पयली वस्त सगळे वस्तून देवाक आर्गां दी. दुसरें, पिशा भाशेन चिंती नाकाय आनी केन्ना कंपेर करूं नाकाय. आनी तिसरें, आमी सगळें वचकोत हें गर्व म्हजी सवय येता. हें गर्व म्हजे काळजा मनार रिगूं येता. सदांच देवाचे पांयशी दवर. लॉर्ड, दीस इज वॉट आय एम. सोमिया, हो हांव तो. ही म्हजी वस्कोताय. हांव तुका भेटयता. आनी देव आपणाची सरशी येतल्या केन्नाच गर्वान धाडचें ना, पूण देण्यान भरून
तुका तो देव खालतो करतलो आनी साबार देणी आनी आशिर्वाद दितलो. हालेलुया, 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 हालेलुया. हालेलुया. तुझ्या जिवितांत तुवें बरेपण अनुभवलां ते खातीर देवाक आर्गां दी. तुज्या जिवितांतले वस्कुताय देवाक भेटय आनी घोडे जायते बावड्यो असले गर्वाची वाटून तर चल्लाय बोगसणे माग आनी देवाक सांग म्हाका तुजें बोळ दी. जय जय क्रिस्ता जय जय क्रिस्ता जय जय नौमान क्रिस्ता जय जय क्रिस्ता जय जय क्रिस्ता जय जय नौमान क्रिस्ता जय जय क्रिस्ता जय जय क्रिस्ता जय जय नौमान क्रिस्ता जय जय क्रिस्ता जय जय क्रिस्ता जय जय नौमान दुःखाताय तू सुख दिताय तू धारण करताय सप्ताचे तू दुःखाताय तू सुख दिताय तू धारण करताय सप्ताचे तू दुःखाताय तू सुख दिताय तू धारण करताय सप्ताचे तू दुःखाताय तू सुख दिताय तू धारण करताय सगळ्याचे तू व्हडल्यार ताळणेन येताय धांवून तुजे कृपेचो आदार दिवो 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 पवित्र आत्म्यान आमकां भरताय जिवीत आमचे नवे करताय पवित्र आत्म्यान आमकां भरताय जिवीत आमचे नवे करताय दुनिया खालती कायन तुजी शींतेली पातकी कोचकोत
अनाथ पिडेस सापडलेली भुरगीं तुजी संवसाराक शिपडलेल्या हे सगळ्या तुज्या भुरग्यांची तुजी दयाळ दिसता सगळ्या तुज्या भुरग्यांची दयाळ दिसता आमी पात करवी गर्वाक लागून आमची हाडां सुकतात गर्वाक लागून ही पिडा संवसारान धांवून धांवून येता आयज आमी दूख दवरता आनीक तुजें बोगसणें मागता हे भशेन आख्खी पूस वीक पापसाहेब फ्रांसीस कार्डिनल बिशप पाद्री माद्री जोडी मोडी शिपडलेली क्रिस्ती पोरसां क्रिस्ताची भावार्थ तरी पोरसां त्या पॅन्डेमिकान सगळी उचाबोळ जाल्या पाद्री माद्री सगळी पिडेन कुसवतात मनाची कुडीची आत्म्याची पिडा सुसल्या आशिर्वाद ती दुनिया तुजे मुखार दवरता त्या वेळार सगळ्या दोतोरांक दीस रात पिडीवंतांची सेवा करतले आसा हे दोतोरांचे आशिर्वाद घालून हे दोतोरांचे आशिर्वाद घालून तांच्या कुटुंबाचेर आशिर्वाद घालून तांणी केल्ल्या हे क्वेश्चनचेर ताणें केल्ल्या बऱ्या मनान केल्ल्या वावराचेर जे दोतोर आयज तांच एक घडयेक जे आपल्या पिडवंतांक हात लायतात ते हात तूं पवित्र कर दोनिया जे वखद आसा ते वखद पवित्र कर दोनिया आनी तुज्या रोगतान सगळ्या पिडवंतांक पिकूय मागता दुनिया तुका उबारता सगळ्या सरकारी फुडाऱ्यांक देश कारभार चलयतल्या ह्या वेळार देंवचाराची संवसाराची न्ही पूण मनीस जातीची आनी देवाच्या उतरा प्रमाणे आपली पोरजीक बऱ्याक पडटले उपाय घेवंक हीर भशेन सगळ्या आमच्या देश कारभार चलयतल्यांक आशिर्वाद मागता कितलींच भाव आनी भयणी ही पिडेक लागून दुखवल्ली आसा ही पिडेक लागून आकांतुली आसा घरांनी आसात तांची सेवा करतलो कोणूच ना दुनिया तूं तांचे बरोबर राव आयच्या दिसा वाडदीस मनयतली आसा लग्नाचो उत्सव मनयतले आसा जायत्या जाणांनी आपल्या खातीर माग म्हूण विनंती केल्ली आसा हे भाव भयणां तुजेशी दवरता दुनिया तूं आमचे गाय पिकोय म्हूण तुजे लागीं मागता तुजे विणे कोणाक म्हूण आमी उलोवप करतले हांव दुनिया तूं तो दोनी सर्ग आनी संवसाराचो क्रिस्ता जय जय क्रिस्ता जय जय क्रिस्ता जय जय नोमा नोमा क्रिस्ता जय जय क्रिस्ता जय जय क्रिस्ता जय जय नोमा नोमा क्रिस्ता जय जय क्रिस्ता जय जय क्रिस्ता जय जय नमः नमः क्रिस्ता जय जय क्रिस्ता जय जय क्रिस्ता जय जय नमः नमः पीडा आमची तूं काडटाय भलायकी आमकां नव्यान दिता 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 क्रिस्ता जय जय क्रिस्ता जय जय क्रिस्ता जय जय नोमा नोमा
क्रिस्ता जय जय क्रिस्ता जय जय क्रिस्ता जय जय नमा नमा क्रिस्ता जय जय क्रिस्ता जय जय क्रिस्ता जय जय नमा नमा क्रिस्ता जय जय क्रिस्ता जय जय क्रिस्ता जय जय नमा नमा क्रिस्ता जय जय क्रिस्ता जय जय क्रिस्ता जय जय नमा नमा क्रिस्ता जय जय क्रिस्ता जय जय क्रिस्ता जय जय नमा नमा क्रिस्ता जय जय क्रिस्ता जय जय क्रिस्ता जय जय नमा नमा क्रिस्ता जय जय क्रिस्ता जय जय क्रिस्ता जय जय नमा नमा क्रिस्ता जय जय क्रिस्ता जय जय क्रिस्ता जय जय नमा नमा अर्घा तुका महिमा तुका वाखाणी तुका हालेलुया हे वेळा तुझी पिकवणे हे वेळा तुझ्या हालेलुया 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 म्हज्या मोगाळ बान भयणो गर्वाक लागून कितल्या भावांनी भावांची वाट लायल्या गर्वाक लागून कितल्या बायलांनी घोवाची वाट लायल्या गर्वाक लागून कितल्या दादल्यांनी घरकान्नीची वाट लायल्या दुनिया हे आमचे घरावे तुवें घडलेले ते आमच्या जिवितान हे गर्वाची पाळां मुळां आसा ती उमटून काडूंक आमकां तुजें बोडली म्हूण मागता हांव दुनिया देवा आयक आमचो ताळो मुक्तीपणां मारता उलो गर्वाक लागून भाव भावाक वळखना जशें कीन आनी आबेला सवें घडलें तशेंच जायत्या मनशा सवें घडटा जायते मनीस असले खोटेपणांचे येतात दुनिया तुजी सुक्ती तुजें बोळ गर्वान भरलेल्या मनशाक तुजो मोग दी खालतिकाय दी तुजें उतर दी गर्विसांक ताणें रिकाम्या हातांनी परत धाडले खालत्यांक ताणें दान दौलतीन बरें बरें देणेन भरले हे वेळार हे देवाचें उतर आयकतल्यांक हे वेळार ह्या संस्कारान ह्या पवित्र संस्कार आमकां वेळ जातल्यांक हें देणें फावो करूंक मागता हांव दुनिया देवा आयक आमचो ताळो मुक्तीपणां मारता उलो देवान हो महामारीचो काळ हाडला कित्याक धाडला नको पूण एक हे वेळार आमी शेजाऱ्यांनी शेजाऱ्यांक पावूं शेजाऱ्यांची खबर घेवं शेजाऱ्यांक जाता तो आदार दिवंक आनी आमची दुस्मानकाय सोंपोवंक कितें भशेन दुनिया तुज्या भुरग्यांक आशिर्वाद मागता हांव दुनिया देवा आयक आमचो ताळो मुक्तीपणां मारता उलो दुनिया तुका आर्गां दिता हांव हो दीस तुवें आमकां दिला तीस प्रभू
हे दिसाक फावो ती कृपा, नितळ वारें, नितळ उदक, बरें जेवण, बरी सरीगत, बरें आवडे, बरीं उतरां, बरीं चिंतनां आमच्या मनान घाल म्हूण तुजे लई मागता हांव. दुनिया देवा आयक आमचो ताळो, मुक्तीपणान मारता उलो. ओगीच रावन तुजे इश्ट खातीर माग, तुजे गांवचे खातीर माग, जे देसान तूं वावर कोताय त्या देसा खातीर माग. जे देश महामारीची पिडेन केली भाशेन भारत देश, भारतीय नागरीक कश्ट वता, तुजे शेजाऱ्यां खातीर माग, तुजे शेजाऱ्यांक साबार देण्यांनी भर म्हूण माग. कितें भाशेन आमी ह्या गांवचे सांत इस्वांचे पवित्र खातीर जी भाव भयणां कश्टवतली आसा, भिरांतीन आसा, परदेसान आसा, दुडवांची दुसरी सपातकान सांपडले आसा, ते सगळे भाव भयणांक तुजो आशिर्वाद मागता हांव दुनिया.